नमस्कार माझे काणकोणकारांनो, माझे नाव जावन हांव विजय पागी फ्रॉम काणकोण। हांव एक क्रांतिकारी रेवल्युशनरी गोवन आनी एक गोंयकार। आयज जे गोंयान घडटा खूब वायट घटनी घडटा। गोंयान कोण कितें करपाक वयता जाल्यार आमचे थोडे गोंयकार थंय आड घालता, ते काम करूं दिना। जशी आमी पदयात्रा स्टार्ट केल्ली बॉर्डर टू बॉर्डर, ती पदयात्रा कंटिन्यू केल्ली आमी। आनी जेन्ना ती पदयात्रा आमी काणकोण पावली, जेन्ना पोळ्या वचपाक वयता, पत्रादेवीच्यान जेन्ना पोळ्या वचपाक वयता काणकोण पावली, आमच्या काणकोणकारांनी मनोज परबाक रेवल्युशनरी गोवनाक फूल सपोर्टान वेलकम केल्लो। फुलाचो हार घायलो तेका, देवाक उलो मारलो, तेका वेलकम केलें, तेजी आरती केले आनी तेका एंट्री केले। आनी फूल आमचो काणकोणचो मॅक्सिमम लोक घरांतल्यान भायर सरून ते रॅलीक जॉयन जालो, गोंयान कोळसो नाका म्हूण। जशें तेणी जसो तो सांगता तशें आमचे लोक आयकुपाक लागले, बरी गजाल। आनी सेकेंड म्हणल्यार वयता वयता तेंच्यांनी एक वर्ड यूज केलो, एक मनशाक बेबो म्हणलो। हांव आतां सांगूंक सोदतां, त्या मनशाक तेंच्यांनी बेबो म्हणला पळय, त्या मनशान केलाच बेब्या भशेन। त्या मनशान काँग्रेसींतल्यान BJPन उडकी मारता तेन्ना कळना आपल्याक लोक बेबो म्हणटलो म्हूण। आनी आतां लोकांनी बेबो म्हणलो म्हूण तूं आतां तेंचेर कंप्लेंट करता आनीक मिटींग घेता, आनीक 50 जाणां मिटींग घेता, 10 जाण लिडराक BJPच्या लिडराक फुडें घेता आनीक सांगता रेवल्युशनरी गोवनाक काणकोण येवं दिवचें ना म्हूण। हांव काणकोणकार, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, रेवल्युशनरी गोवनाक काणकोणा येवपाक दिवपाक ना म्हणपाक तुमी कोण? जे 10 जाण फुडल्यान बसून जे उलयताले पळय तुमी कोण? आख्खी गोंय आहा मनोज परबा फाटल्यान, फूल काणकोणचो लोक आहा मनोज परबा फाटल्यान। आनी कोण कितें करता पळय, जे बरें करूं वयता न्हू तेन्ना हे असले हे पाड मनीस आसता, हे फकत पट्टेवाले म्हणटा हेंकां, आनी कोण न्हू। आनी हेंच्या तकलेर चड घातलेले आहा। अरे मेल्लें दो, हांव तुमकां सांगता, तुमकां इतलें कितें करपाचें आहा जाल्यार ते आतां ते पळय लायफ गार्ड बावडे हांगा रावला आझाद मैदानाचेर उपाशी दीस काडटा, तेंकां वचून विचारा मरे तुमकां प्रॉब्लम कितें जालें, तेन्ना तुमच्या आमदाराक सांगा मरे तेंकां हेल्प करा म्हण। कोळसो नाका म्हूण लोक ते पळय रेल्वे पट्रेचेर न्हिदपाक रेडी जाला, तेन्ना तेंकां त्या आमदाराक सांगा मरे रेल्वे डबल ट्रॅक आमकां नाका म्हण। हें जायना तुमच्यान, आनी तेका बेबो म्हूण लावन तुमी मिटींग घेता। तकली सारकी उडयली कितें रे तुमच्यांनी? मातशें मात तकली ना? तकलेन जी शिरा जी आहा ती आहा काय ना तुमकां? हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, काणकोणा इतली रेवल्युशनरी गोवन आनी आमी काणकोणकार तेका सपोर्ट करतले। तुमी 10 जाण कितें करता तें आमी पळयतले, तुमचो जो बेबो कितें करता तेवूय पळयतले आमी। चड बेब्याक सांग उडक्या मारनाका म्हूण सांग, आतां टायम येयल्लो आहा, चड वर्सां ना, थोडीं वर्सां उरला। बेब्यांनी उडकी मारपाची, बेबो आतां जाम पडलेलो आनी उडकी मारचो ना तो। आतां कितें आतां आमी उजो करतले, उजो। आनी काय तो एकटो सांगता उजो पेटला, पालोवपाक उदक जाय खंय? अरे ते काणकोणच्या लोकांकूच उदक सारकें मेळना, ते पयलीं GP न्यूजार एक व्हिडियो व्हायरल जाला। मातशें मात तेका लोकांक इतलो प्रॉब्लेम जाला उदकाक, ती बावडी बायल सांगता आपूण 5 किलोमिटर वयता गो लोकांच्या घरा बांयचेर उदक हाडपाक। अरे तुमी तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व करा मरे पयले। आनी हेका बेबो म्हणल्यार आनी तेका माकोड म्हणलो म्हूण तुमी येवन थंय गोंयकाराक झगडी करून लावूं सोदता? गोंयकार पिशे न्हू, गोंयकार हुशार, आतां जागे जाले गोंयकार। तुमी आतां चिंतनाका, हे पट्टेवाले जे चिंतताले पळय गोंयकार पिशे म्हूण ते आतां चिंतनाका तुमी। तुमकां आतां थोडे दीस उरला तुमचे जे आतां जम्पींग बिम्पींग कितें आहा न्हू तें सगळें बंद जावपाचें आहा, फूल सिस्टम बंद जावपाची आहा। आनी म्हाजी कांय गोंयकारान एक हांव तुमच्या कडेन मागता, तुमकां एक उलोवप मारता, जे कोण हे जम्पींग मारताले पळय, हांगासर थंय जम्प मारलेलो पळय, त्या मनशाक नेक्स्ट टायम दारान पसून उबे करनाकात। चपलाचो हार घाला तेंच्या गळ्यान, चपलाचो हार घाला, चपलाचो हार। पळया तेंची कापास्तार कितली आहा ती। गोंयकारा कडेन कशी ते खेळटा ते पळया। खेळ खेळनाका गोंयकारा कडेन, गोंयकार सगळो आतां हुशार जाल्लो आहा, भुरग्याक खबर आहा कितें तें। तुमचे जे आसलेले दादागिरी हे ते पळय ते तुमच्या कडेन दवरून घेया। आतां हुकुमशाही बंद जाल्ली आहा तुमची, आतां लोकशाही चलतली, लोकशाही। हुकुमशाही बंद करा तुमची। तुमकां समज दिसता न्ही कोळसो नाका म्हणून तुमी हे आमच्या वांगडा रस्त्यार, तुमी आमच्या वांगडा रस्त्यार हे कोळसो नाका म्हणून बोंब मारपाक। तुमी थंय ऑफिसान बसून उलयनाका व्हडले 10 जाणां मिटींगेक घेता आनी कितें काणकोण तुमी बस स्टँडार 10 जाणां घेवन मिटींग, ते 10 जाण उलयताले, 50 जाणां घेवन मिटींगेक उलयताले पळय, आख्खी काणकोणकार कितें येवना? काणकोणकार इतलोच आहा जे तुमच्या वांगडा आसलेलो तो? आनी तुमी सांगता काणकोणा हें करूं दिवचें आनी तें करूं दिवचें ना म्हण। अरे तो मनोज परबा 40 जाणांक डायरेक्ट सांगता म्हूण तुमकां तुमची औकात दाखयला म्हूण तेणी, आनी कितें उलयता रे तुमी?
मातशें सांबाळून रावा. आतां कितें जाता तो उजो जातलो. उजो उजो मनोज परब तूं सर फुडें तुमच्या वांगडा आमी आसा फूल काणकोणकार. देव बरो करूं.